देशभर जाल्ल्या ट्रक संपात गोंयचे ट्रक धनी वांटेकार जाल्यात. ऑल इंडिया युनियनाच्या देशव्यापी संपाक सपोर्ट करतना गोंयांतले ट्रक धनी बुधवारा राती 12 मेरेन ट्रक बंद दवरतले. हिट अँड रन प्रकरणांतल्या दोशींक खर ख्यास्ताची तरतूद आशिल्लो नवो कायदो केल्ल्यान त्या विरोधात देशभराच्या ट्रक आनी बसवाल्यांनी सोमारा संप चालू केलो. मंगळाराय संप चालूच आसलो. केंद्रीय गृह सचिवा बरोबर ऑल इंडिया मोटर ट्रान्सपोर्ट काँग्रेसीच्या शिष्टमंडळाची उलोवणी जाली. शेवटाक ख्यास्त आनी दंड लागू करचे नात अशें सांगल्या उपरांत म्हाल व्हरपी आनी ऑयल ट्रकवाल्यांनी संप आटापात घेवपाचें थारायलां. ऑल इंडिया मोटर ट्रान्सपोर्ट काँग्रेसीन संप फाटीं घेवपाचो उलो मारला. हांव सगळ्या गाडयेकारांक रिक्वेस्ट करता की गाडयो मातश्यो बंद दवरच्यो फाल्यां आनी सगळ्यांनी आमी सगळ्यांक आमकां सपोर्ट करचे. आतां मागणी कितें, जो मेरेन हो कायदो चेंज जालो तो मेरेन तुमी गाडयो चलोवचे ना? ना, फक्त आमी पळय आमी ऑल इंडिया युनियनाक सपोर्ट करता. सो तेंचो एका दिसाचो स्ट्रायक आसा, सो आमी एका एक दीस गाडयो बंद दवरतले. फाल्यांचो दीस गाडयो बंद. आयज राती 12 खंयच्यो खंयच्यो गाडयो बंद? सगळे ट्रक, आमचे ट्रक, तुमचे सगळे ट्रक जे आहा पळय ते बंद दवरतले. प्रायव्हेट ट्रक ना, सगळ्यांनी मेळून करूंक जाय तो. ओके, म्हणजे आयज तुमी जमले सगळे ट्रकार जमले, खंयच्या खंयच्या भागांतले? ऑल गोवा. ना ना, आयज जमले ऑल गोंयचे आहा. Almost all Goa. All India पळय ड्रायव्हिंग हे आहा पळय ड्रायव्हरचे आमी स्ट्रायक करता, सगळ्यांनी आमी बंद करता 3 to आनी 4 तारीख मेरेन सपोर्ट करता तांकां आमी. ऑल ओवर इंडिया ड्रायव्हर कितें म्हणून तो म्हणजे कायदे आयला कायदे अरे एकाक उलय मरे रिटर्न घेव म्हणून ते आमी स्ट्रायक करता. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी निखिल जल्मी.